Like, subscribe and get notified. आमी हांगा एकठांय जावपाक कारण म्हणल्यार न्यू गव्हर्मेंट फॉर्म जाता आनीक आमी फाटल्या गव्हर्मेंटाचे जे हे आशिल्ले कर्म आशिल्ले कारनामे आशिल्ले ते आमी एक्सपिरियन्स केल्ले एंटायर कंट्रीन आनीक जो वोटींग जाल्लो आहा तो एगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट वीच वॉज फॉलोइंग डिविजीव पॉलिटिक्स वीच वॉज आउट टू डिस्ट्रॉय द कॉन्स्टिट्यूशन आणि त्या कारणाक लागून आमी हो एक डेमॉन्स्ट्रेशन दवरला आज जेन्ना ऑन द बॅकग्राउंड वेन द गव्हर्मेंट इज बीइंग स्वन इन न्यू गव्हर्मेंट जेन्ना फॉर्म जाता तेन्ना आनी एक कारण म्हणल्यार कितें तांकां परतून याद दिवपाक की आमचो हो जो लढो आसा कॉन्स्टिट्यूशन सेफगार्ड करपाचो हो कंटिन्यू कायम उरतलो आनी एट द सेम टायम लोकांकूय एक मेसेज दिवपाक की आमी आमचें काम सोंपूना आमी जो तांचो जो प्रयत्न आशिल्लो की 400 पार आनी हे सगळे घोशणा दिताले ते गव्हर्मेंट जावपाक तो आमी तांचो असफल केलो प्रयत्न पूण तितल्यान आमी रेस्ट घेवपाक शकना कित्याक आमकां फुडल्या हेका आनी कितलेशे चॅलेंजीस आसात आनी हे चॅलेंजीस आमकां फेस करपा पडटले आनी आमकां एलर्ट रावपा पडटलें मेन म्हणल्यार जेन्ना असले कसले प्रयत्न जाता जे लोकांक डिवायड करपा सारके आमचेर अन्याय करपा सारके लोकांचेर अन्याय करपा सारके कॉर्पोरेट जे लॉबी आसा तांकां फायदो करून बारीक लोकांक जो त्रास दिवपा सारके असलें कितें हाडटा जाल्यार आमकां रस्त्यार येवपाक पडटलें आनीक आमचो इंट्रस्ट आसा तो आमी सांबाळपाक आनी चड करून कॉन्स्टिट्यूशन सेफगार्ड करपाक त्या खातीर आमी हांगा आसा. Watch on Herald TV.